शुक्रार 10 मे सेंट जॉन ते अविला। मुखेल वोळ म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो। नियालाक आदार रिणांनी बुडलोलो दादलो जाका आपले रीण फारीक करूंक जावंक ना, तशेंच आपल्या घराक बँकान सील मारलेलो। दुखेस्त चिंतेस्त आपल्या जिवितांत आपले हे परिस्थिती खातीर देवाचेर शीण करीत भोंवतालो। पूण देवाचेर आसलेलो ताचो भावार्थ मात हालोवंक नासलो। देव आपल्या मागणें केन्ना तरी आयकतलो हे बोरवाशान तो देवा लागीं आपले प्रार्थना करीत आसलो। थोड्याच दिसांनी ताका ताणें केन्ना तरी काडलेली एक लॉटरी लागता आनी हे लॉटरेओ दिशी ताका बरेच पयशे फावो जातात। ह्या पयशाच्या आदारान तो आपली सगळी रिणां फारीक करता, तशेंच आपले घरूय बँकाच्या ताब्यांतल्यान सोडून घेता। आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक अशें कितें करूंक सांगता। आपल्या नांवान तुमी बापा लागीं कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलोच। ही शिकवण फकत जेजूच्या शिसांकूच न्हय, पूण आमकां सगल्यांक क्रिस्ती भावा भयणांक लागू जाता। आमचे जिणेंत कसलेच प्रोश्ट अडचण्यो आडखळी कोणती दुखी त्रास कोश्ट येतात तेन्ना आमी देवाचेर आसलेलो भावार्थ आनी बोरवांसो सोडूंक जायना, पूण आमच्या देवा आमी ओदीक आनी ओदीक चिटकून रावन आमच्या जिवितांत तांची देणी बेसांव अणभवूंक तयार जावंक जाय। म्हजो थाराव जेजू मोगाला तुज्या नांवान बापाच्या दारार भावार्थान आनी विस्वासान मारूंक आमी आवडटलीं।